नमस्कार, तनुज पालकर. आज काल आमकां म्हळ्यार रात्री आज रात्री कालूय रात्री म्हळ्यार रातचो एक दुखद घटना घडली. ती म्हळ्यार कितें, गोंयचो एक पूत डॉक्टर फादर बॉलमॅक्स, तांकां दोतोरी उपाधी तांच्यांनी PhD केल्या. ज्या दिसा एक्सपायर जाले त्या दिसा तांकां ऑलमोस्ट आतां 50 वर्सां जाली. तांगेलो जल्म 24 एप्रील 1976. ही डायड ऑन 26 मे 2026. 50 वर्सां जाली. तांकां जी उपाधी दिली दोतोर म्हण, तांच्यांनी PhD केली. आपल्या धर्माचे तांगेले फादर जे आसता ते फर्दर स्टडीज करता आनी तातूंत तांकां ती PhD दिली गेली वता. एक म्हजो बरो मित्र, एक फिलॉसॉफर, एक बरो गायड, एक प्रिचर, एक बरो टिचर ह्या गोंयांक आज ना जालो. आनी तांची जी ते गेल्या नंतर जी आज एक पोकळी निर्माण जाली गोंयच्या सामाजीक सेवेन, ती म्हाका दिसता कोण भरून काडूं शकना. फादर बॉलमॅक्स तांची आनी म्हजी वळख जी म्हादयचे जेन्ना कार्यक्रम आमी संपूर्ण गोंयभर चलताले, म्हादयचें एजिटेशन चलतालें, म्हादय आमची आमकां जाय म्हणून, तेन्ना सावथ गोवान मोठ्या प्रमाणान जर कोणी सगळ्या लोकांक लागीं करपाचो प्रयत्न केलो तो म्हळ्यार आमगेलो फादर बॉलमॅक्स. आमी अवश्य वताले, हांव, महेश मांब्रे, प्रज्वल साखरनाडे, वी वर अ इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ म्हादय. पण सेम टायम हांगा कोण लिडर न्हू म्हणून पळयता, सगळ्या आपापल्या परीन काम करताले आनी फादर बॉलमॅक्सान मोठ्या प्रमाणान हें काम करतालें. आयज जेन्ना लोकांक तांच्यांनी एकूच गजाल शिकयली, ती म्हळ्यार कितें, गोंयान आमी सगळे एकवटान रावया. गोंयान आमी सगळे हिंदू, मुसलमान, ख्रिश्चन हे आमी एकवटान जेन्ना रावतले तेन्नाच खऱ्या अर्थान आमी गोवा सांबाळूंक शकतले. फादर बॉलमॅक्स सदींच सांगप, एकामेकाक मोग करा, कोणाचो राग करूं नाका, कोणाक हिडीस फिडीस उलोवं नाका, ताका ताजो द्वेश करूं नाका. नेबराक तो कोणीय आसूं, ताका सपोज जर उदक ना, खाण जेवण ना जाल्यार तुमच्या प्रयत्नान तुमी कितले ताका दिवंक शकता त्या व्यक्तीक किंवा त्या घराक दिवपाचो प्रयत्न करा. कारण आमी आमच्या नेबराक दुस्मान वाडयल्यात पण मोग कमी केल्लो आसा. आनी फादर बॉलमॅक्स आपल्या प्रिचिंगान सदींच सांगप. फादर बॉलमॅक्स हें सांगताले की कशाय पद्दतीन आमची गोंयची जमनी, आमची गोंयची रानां, आमची गोंयचे दोंगर, झाडां पेडां आनी तातूंत ते पशु पक्षी आसा, तांकां वाटोवपाची गरज आसा. म्हाका दिसता मँग्रुवचो विशय आयल्या नंतर फादर बॉलमॅक्स सामको हें जातालो की वाटोवपाक जाय. कारण जी गोश्ट आमच्या गोंयांक वाटोवं शकता, आमचें उदक सांबाळूंक शकता, आमची शेतां सांबाळूंक शकता, ह्या गोश्टींचेर फादर बॉलमॅक्सांचें सदैव लक्ष आशिल्लें. आयज ते आमच्या मदीं, देवा कडेन हांव सदैव मागतलो आनी आतांय मागतां की देवा तांच्या आत्म्यांक शांती दी. पण एक मात गजाल सांगता, 50 वर्साचो यंगस्ट आमगेलो फादर, जाका हांव मित्रय म्हणूं शकता, हांव मित्र म्हणूं शकता, पण तो फादर बरो प्रिचर, बरो टिचर. खऱ्या अर्थान ताणें जें कितें आज कार्य करून गेलो, तो ज्या पद्दतीन ताणें गोंयांक शिकवण दिली, आज तांकां खरें दिसता की म्हाका ताका सांत म्हणपाची गरज आसा. जसो आमगेलो सांत शावियार, जशी मदर टेरेसा, सांत जोसेफ वाज, तसोच आमगेलो आज म्हाका दिसता फादर बॉलमॅक्साकूय सांताची उपाधी दिवपाची गरज आसा. कारण आपल्या खूब कमी वर्सांनी, खूब कमी एजीचेर देशाक आनी संपूर्ण गोंयांक शांतीचो मेसेज दिणारो आमचो फादर बॉलमॅक्स, एकवटान एकचारान रावपाचो संदेश दिणारो मुगेलो फादर बॉलमॅक्स. जो तरी हिंदू ख्रिश्चन धर्मियाचो धर्मगुरू आसूं, पण म्हाका तो सदैव म्हजो मित्र आनी एक बरो वांगडी कसो दिसतालो. केन्नाय फोन केलो बरो उलोवप, कितें बऱ्यो गजाली सांगप, ही फादर बॉलमॅक्साची ख्याती आशिल्ली. आज सगळ्यां कडेन मागता की ताज्या संपूर्ण गोंयच्या लोकां कडेन मागता की फादर बॉलमॅक्सा खातीर प्रे करा की ताज्या आत्म्यांक शांती दिवं. आनी जो कोण गोंयांत बरें करूंक गोवा सांबाळूंक फुडें सरता,
म्हाका दिसता निश्चित फादर बॉलमॅक्स वयल्यान पळयतलो आनी तो आपल्या बरीन देवा कडेन मागतलो की हाजें बरें कर हांकां बरी बुद्ध दी म्हणून. कारण देवाचो मॅसेंजर तो आयलो, कमी वर्सां जगलो, कमी वर्सां रावलो आनी मॅसेज धाडून दिलो की मोग करा म्हणून. हो देवाचो पूत न्हू जाल्यार कोण तर तो. म्हाका आज दिसता तो खरोच सांत म्हणून. आज सगळ्यां कडेन मागता डॉक्टर फादर बॉलमॅक्स हाज्या आत्म्यांक शांती लागूं आनी खरोच आमच्या मदीं एक आमचो मित्र, आमचो सांगाती, आमचो वांगडी, एक सांत आशिल्लो. म्हाका म्हज्या काळजाक मना काळजांच्यान म्हाका खूब हॅपिनस दिसता की एक मित्र आयज तो गेलो. वायट दिसता खरें, पण तितलीच हें आसा की म्हज्या बरोबर म्हजो एक मित्र म्हणून जो आशिल्लो ताजें वावुरणें, ताजें उलयणें आनी ताजी कृती जी आशिल्ली ती सांता सारकी आशिल्ली. सेंट बॉलमॅक्स म्हणूं शकता. नमस्कार.